गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही आहाय न्हू बरी आमी हाय बरी आयज मंडे आनी वयता मागीर कामां चोया कशें कितें तें प्लीज प्रे करा जाल्या पुरो म्हणून खूब दीस जाले ऑलमोस्ट 2 वीक जाले हांव करून ट्राय कोता जायना हिंगा हांव थिंगा दाव जाता प्लीज प्रे करा ओके जाल्या पुरो डॅडी आनी हांव वयता मागीर मेळटा तुमकां गाय असो नेले दिवन येयला चोया कशें कितें तें बट आय वॉन्ट टू से थँक्यू कित्याक मागीर एक काम आसलो पळय तें जालें ओके तुमगे एक प्रेयरान मागीर काम जातलें म्हूण म्हाका विश्वास आसलो आनी मागीर यूट्यूब फॅमिली म्हाका प्रे करता म्हणून विश्वास आसलो सो थँक्यू तुमगे प्रेयर्सां लागून एक काम जालां एक चोया दुसरें केन्ना जाता तें एप्लाय करून येयलां चोया केन्ना कशें तें आतां सद्या मेले नुस्तें हाडलां बांगडे आयज सारके बांगडे भरलेले थिंगा सॉसेज रोल हाडलो धाकटे आनी तांबडे येवन बाबानूय कांय खावंक ना आसलेलें सो ताका लागून हाडलेले बांगडे हाडले चिकन हाडला आनी वेजीज हाडले थोड्योश्यो दाखयता हे सगळे डॅडीन हाडला बांगडे हाडले आतां सांजचे म्हाका पोत्तून वचपा जाय चोया कशें तें ओके मागीर मेळटा सो गाय जेचे हांव जाली 2 क्रॉस जाल्या आतां वयता मारगांव सेकेंड बका आयज ते तरी जाल्या पर म्हणटा म्हाजे कामां सोंपले आनी येस चोया कशें कितें जाता तें बसीन वयता बसीन बरें जाता कम्फर्टेबल वचोन येवपा सुशेगाद ओके आनी गायज आयज न्हू मेफिके डॅडीगे बर्थडे आनी तो ना ह्या संवसारान तो आमगे काजरा पयलीं म्हणल्यार तो 2000 आमगे काजर 2019 जाला आनी तेगे तो मेला कितें 2000 मेलोलो मेफी बोटीर आहा तेन्ना मेलो खंय तो सो तो नाय केन्ना चोवना तेका आनी तेगे एकू फोटो आहा घरा थिंगा आसऱ्यार आहा तो अदरवायज अशे फोटोज बी नाय तेगेले म्हाकोडे आसले तेका धाकटो फोटो बॅगान घेवन भोंवताले ते हार मारीन दवरले तेगेले एकू फोटो आहा आयज तेगे बर्थडे 3 नोव्हेंबर सो मीस दिली तेका आनी सो आतां वयता भायर सोदा आनी मागीर मेळटा ओके जे पावले घरा जावन आनी 8 दिसांनी आपयलें म्हाका आनी आयज मंडे न्हू सो नेक्स्ट मंडे वचपाचें सो चोया कशें तें पावले घरा काय गीता बेकरींतले तोस हाडलेले सो चाये तोस खाता काय हाडूना आनी सकाळीं हे हाडलेलो सामोसा आनी सॉसेज रोल हाडलेले ते सकाळीं येवन खायले कित्याक म्हाका भूक लागलेले काय खायनासन गेलो हांव टेन्शनान 8 दिसांनी लागता त्या कामाक काळी चाव आनी ते तोस हे न्हू गीता बेकरीचो हाडले तोस मातशें हाय दिसता स्वीट आनी मातशें तुमी हेजे डायबिटीजचे जाल्यार सेपरेट हाय दिसता म्हाका तेन्ना म्हाका दिसतालें स्वीट जाय तर म्हाका स्वीट जाय म्हणलें तें म्हणलें कित्याक हांव न्हू पयलीं कामाक वयता तेन्ना न्हू हाडून दवरतालें 3-4 पाकिटां आनी सांज सकाळची च्या पिता म्हाका ब्रेकफास्ट लायक ना करपा सकाळी फुडें ब्रेकफास्ट व्हरतालें हांव तिथे आनी हें खावन वयतालें सो हांवें पणजे गेलो ना सो हाडलें आय एम नॉट मेकिंग बलून आय एम ड्रिंकींग टी सो आयज हेचे हा असलो प्रोग्राम आयज आमगेलो हालेंच कॉल कॉमेस tomorrow going school mare yeah happy we'll meet you all friends tomorrow happy to meet your friends happy to meet his friends he loves his friends Amma now Ludwig
Ayana. Planish. फ्रेंड्सांची नांवां सांगता. ओके सो काय च्या पिता मागीर मेळटा. सो गायज आयचो व्लॉग एंड कोता. नको केन्ना मागीर टेंशन्स काबार जातली आनी म्हाका खबर ना कितें जाता तें इतू इजी हा काम. जस्ट एक प्रिंट काडून म्हाका दिवपाचें काम तें स्टील म्हाका ती दिनाय आनी 8 दीस 15 दीस सांगताय. I don't know why this happens to me. So title बरयला why this happens to me काय म्हणून. सगळ्याकूच जाता आसतलें म्हाका न्हू पण आय डोंट नो म्हाज्या मना येयलें तें टायटल घालूं कशें आनी गायलें. खुबसो आयचो ब्लॉग तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी मेळची नेक्स्ट ब्लॉगान विथ न्यू इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओ की चोया कशें कितें रे. अजून कोणें क्लेम कल्चर चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब कराय. ओके.